नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज गोवा राज्य मुळाव्या साधन सुविधा उदरगत महामंडळ म्हळ्यार GSIDCन आयोजीत केल्ले गोंय वास्तुकला आनी शाश्वततायेचेर राष्ट्रीय परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्यात मार्गदर्शन केलें. राज्यांत 26 सुवातींचेर बसयल्ल्या AI कॅमेरा वरवीं येरादारी नेम मोडप्यांक फाल्यां 1 ऑगस्ट सावन तालाव जारी जावपाक सुरवात जातली. केंद्रीय सरकारान 2 मुखेल केंद्रीय उपक्रमा खाला गोंया खातीर वट्ट 254 कोटी परस चड नुस्तेमारी प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या अशी म्हायती केंद्रीय नुस्तेमारी पशुपालन आनी दुग्ध मंत्री राजीव रंजन सिंग हांणी राज्यसभेक दिली. सरकारा वतीन फाल्यां 1 ऑगस्ट दिसा लोकमान्य टिळक पुण्यतिथी पायटली. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज गोवा राज्य मुळाव्या साधन सुविधा उदरगत महामंडळ म्हळ्यार GSIDCन आयोजीत केल्लें गोंय वास्तुकला आनी शाश्वततायेचेर राष्ट्रीय परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्यात मार्गदर्शन केलें. नवी दिल्लींत आयज शाश्वत उदरगत आनी गोंयची वस्तुशिल्पकला हे विशयाचेर परिशद जाली. केंद्रीय पर्यटन आनी संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांचे हस्तुकीं परिशदेचें उक्तावण जालें. खासदार सदानंद शेट तानावडे आनी हेर मानेस्त उक्तावण सुवाळ्यांत हाजीर आशिल्ले. दायज संवर्धन आनी आधुनीक तंत्रगिन्यान आनी हवामानाक लवचीक मुळाव्या साधन सुविधांचो मेळ घालून शाश्वत वास्तुकले खातीर भारताची जीवी प्रयोगशाळा जावपाचो गोंयचो हेत आसा अशें तांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या विकास भी विरासत भी दृश्टिकोना खाला उदरगतींतल्यान सांस्कृतीक दायज घटमूट करपाक जाय अशें तांणी मुखार सांगलें. पर्यावरण आनी दायजाची जतनाय करतनाच शाश्वत उदरगत करपान गोंय हें देशान आदर्श राज्य थारतलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. विकास भी और विरासत भी. The development alongside the heritage. It is not just a slogan, it is India's developmental philosophy. Earlier developmental often meant replacing the old with new. Today, India believes that the development must strengthen the heritage instead of erase it. Let us build the modern infrastructure, but never at the cost of our identity. Let us embark the latest technology, but never lose the sight of our traditions that have shaped our civilization. संवसारांत 5वी इमारती आनी हवामान बदलाचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्यान वेळान चांचणी केल्ली ह्यो पद्दती मोलादीक धडे दितात अशें तांणी मुखार नोंद केलें. भौगोलीक म्हायती म्हळ्यार GIS आदारीत नकाशे, डिजिटल दस्तावेजीकरण आनी किल्ले आनी दायज, गांवांचे शास्त्रीय पुनर्स्थापना वरवीं राज्य सरकार व्यापक दायज संवर्धन धोरण चालीक लायता अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. हे फुडें गोंयांतल्यो सगळ्या नव्या सरकारती इमारतींनी आधुनीक सुविधा आसतल्योच हे भायर तातूंत गोंयच्या वास्तुशिल्पकलेचो लेगीत आस्पाव आसतलो. सगळ्या इमारतींनी AI, सौर उर्जा तशेंच उदक सांठोवपाची सुविधा आसतली. हरीत आनी पर्यावरणपूरक वास्तुकले खातीर गोंय ही प्रयोगशाळा आसा. गोंयची वास्तुकला ही फकत दायज न्हय तर पर्यावरणा खातीर लेगीत पूरक आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. राज्यांत 26 सुवातींचेर बसयल्ल्या AI कॅमेरा वरवीं येरादारी नेम मोडप्यांक फाल्यां 1 ऑगस्ट सावन तालाव जारी जावपाक सुरवात जातली. कार्यवाहे विशीं आयज शुक्रारा बसका जातली अशी म्हायती येरादारी खात्याचे संचालक अरविंद खुटकार हांणी दिली. AI कॅमेरे बसयल्ले तेन्ना दिसाक 40 ते 50 हजार चालकां कडल्यान नेमाचें उल्लंघन जातालें. नेम उल्लंघनाचो आंकडो देऊन दिसाक तो 1000चेर पावला. तशेंच गाडयांचो इन्शुरन्स तशेंच प्रदूषण प्रमाणपत्र घेवपाचें प्रमाण वाडलां. AI कॅमेरे आनी येरादारी नेमाक पालव दिवपा विशीं बऱ्या पैकी जागृताय जाल्या. हाका लागून 1 ऑगस्ट सावन AI कॅमेरा वरवीं तालाव जारी जावपाक सुरवात जातली. आयज उचेल्या पावंड्याचेर बसका जातली. हे बसकेन हेर संबंदीत निर्णय जातलो अशें संचालक अरविंद खुटकार हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात.
आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय सरकारान 2 मुखेल केंद्रीय उपक्रमा खाला गोंया खातीर वट्ट 254 कोटी परस चड नुस्तेमारी प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या अशी माहिती केंद्रीय नुस्तेमारी पशुपालन आनी दुग्ध मंत्री राजीव रंजन सिंग हांणी राज्यसभेक माहिती दिली. खासदार सदानंद शेट ताणावडे हांणी 29 जुलयाक प्रस्नाक बरयल्ल्या जाप दितना मंत्रिमंडळान प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला 147.23 कोटी रुपया प्रकल्पांक मान्यताय मेळ्ळ्या अशें सांगलां. ह्या प्रकल्पांचो फायदो राज्यांतल्या 463 लावार्थ्यांक जाला. तातूंत नुस्तेकार, नुस्तेमारी सहकारी संस्था आनी आपमजत गटांचो आस्पाव आसा. ते भायर नुस्तेमारी आनी जलसंवर्धन मुळावी बांदावळ उदरगत निधी खाला 107 कोटी मोलाच्या प्रकल्पांक मान्यताय मेळ्ळ्या. तातूंत गोंयांतल्या 4,339 लावार्थ्यांचो आस्पाव जाता. राष्ट्रीय उदका खेळा संस्था, भारतीय पर्यटन आनी प्रवास वेवस्थापन संस्था गोंय हांगा 2026-27 शिक्षणीक वर्सा खातीर प्रवेश प्रक्रिया उक्ती केली. भारत सरकाराच्या पर्यटन मंत्रालयाच्या अंतर्गत स्वायत्त संस्था आशिल्ली ही संस्था पर्यटन आनी प्रवास वेवस्थापनात MBA 2026-28 आनी पर्यटन आनी प्रवासान BBA 2026-29 वर्सा उपलब्ध करून दिता. ही संस्था उद्देग प्रधान अभ्यासक्रम, अणभव आशिल्ले प्राध्यापक, इंटर्नशीप आनी प्लेसमेंट संदी, उद्देगीक उक्तावण, उदका खेळा प्रशिक्षण सुविधा आनी सक्रिय युवा पर्यटन क्लब दिता. इत्सूक उमेदवारांनी प्रवेशाचो तपशील मेळोवन संस्थेच्या संकेतथळा वरवीं ऑनलायन नोंदणी करूं येता. संस्थेच्या प्रवेश हेल्पलायन क्रमांकाचेरय चवकशी करूं येता. सरकारा वतीन फाल्यां 1 ऑगस्ट 2026 दिसा लोकमान्य टिळक पुण्यतिथी पाळटली. पर्वरी सचिवालय हांगा सकाळीं 10:30 वरांचेर आयोजीत जातली. ह्या कार्यक्रमांत मुख्य सचीव लोकमान्य टिळकांच्या फुटवाक फुलाहार ओंपतले. कार्यक्रमाक मंत्रिमंडळांतले वांगडी, सरकारी सचीव, अतिरिक्त सचीव, जोड सचीव आनी सचिवालयातले कर्मचारी हजर रावतले. राष्ट्रीय आपत्ती निवारण दळान आयज कुर्टी फोंडा वाठारांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर एक खासा प्रशिक्षण कार्यावळ घडोवन हाडली. NDRF म्हणजे राष्ट्रीय आपत्ती प्रतिसाद दळाच्या महाराष्ट्र गोवा विभागाचे निरीक्षक ज्वाला दास हांच्या मुखेलपणा खाला हे प्रशिक्षण सत्र जालें. काळजाचो आकात आयल्यार CPR कसो दिवप, तशें एकादी जखम जाल्यार रक्तस्राव कसो थांबोवप अशा जीव वाटोवपी वेगवेगळ्या गजालींचेर तांणी प्रत्यक्ष दाखयलें. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालय कळीत केलां की भारत सरकाराच्या युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालयान 2025 वर्सा खातीर तेन्झिंग नॉर्गे राष्ट्रीय साहसी पुरस्कारा खातीर नामांकनां मागयल्यात. हे पुरस्कार साहसी क्षेत्रांत कार्यरत आशिल्ल्या व्यक्तींच्या कामगिरीच्या सन्मानार्थ दितात. साहसी क्षेत्रांतल्या जिणेगौरव कामगिरी खातीर एक पुरस्कार दिवपाची तजवीज आसा. गोंय वेधशाळेन आयज उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत पावसा खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. हवामान विभागाच्या सध्याच्या अंदाजा प्रमाण फुडले 2 दिसांत कांय वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच 30 जुलय ते 5 ऑगस्ट मजगतीं राज्यांतल्या चडशा वाठारांनी मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. हवामान विभागान नागरिकांक सतर्क रावपाचें आवाहन केलां. घोग्यांनी पावस आनी नेटाच्या वाऱ्याचे फाटभुंयेर जतनाय घेवची अशें म्हळां. खास करून सकयले वाठार, न्हंय आनी दर्यादेगेर घसघस्यांचेर वचप टाळचें आनी प्रशासनाच्या सुचनांचें पालन करचें असोय उलो हवामान विभागान मारला. मजगतीं पणजेंत चडांत चड तापमान 31°C नोंद जाला जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26°C नोंद जालां. गोंयांत बुद्धीबळाक उर्बा दिवपा खातीर खेळा संचालनालया कडल्यान जी मजत जाय ती मेळटली अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. कांदपाल पणजींतल्या मनोहर पर्रीकर खेळा संकुलान गोंय बुद्धीबळ संघटनेचे अकादेमीच्या उक्तावण सुवाळ्यान ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज गोवा राज्य मुळाव्या साधन सुविधा उदरगत महामंडळ म्हळ्यार GSIDCन आयोजीत केल्ले गोंय वास्तुकला आनी शाश्वततायेचेर राष्ट्रीय परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्यान मार्गदर्शन केलें. राज्यांत 26 सुवातींचेर बसयल्ल्या AI कॅमेरा वरवीं येरादारी नेम मोडप्यांक फाल्यां 1 ऑगस्ट सावन तालाव जारी जावपाक सुरवात जातली.
केंद्र सरकारान 2 मुखेल केंद्रीय उपक्रमा खाला गोंय खातीर वट्ट 254 कोटी परस चड नुस्तेमारी प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या. सरकारा वतीन फाल्यां 1 ऑगस्ट 2026 दिसा लोकमान्य टिळक पुण्यतिथी पाळटली आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.